कार्ड फॉर्मेलिटी कार्ड हे या नियमाचे बी असं की नाही नॉर्मल असा मातशें म्हारग आसल्या पावसा लागून ते रेट वाडले सगळे आणि मला सांग तुझे तुझ्याकडे हे कात्रे कात्रे 1,500 2,000 सर्व झाले 1,500 म्हणजे लोक कसे किती घेता लोक कमी करून मागता 1000 मागता 800 मागता पण तुमका आमकां दिवपाक परवडना ते 800 आमकां 1200 दिवपाक आणि हे नाल कसे किती आसा नाल्लाची 100 रुपये म्हणजे 70-80 दितालो म्हणजे हे रानटी फळां कशी किती आसा रानटी फळां कमी प्रमाणात इतली आसा जास्त नात आमची कमी आसा हे कितें पावसाचो पळय हे म्हणटा 80 रुपया जोड जाता 100 रुपया जोड 120 कशी दुधी कशी दुधी 50 आणि रानफळां रानफळां बी 100 रुपया जोडी 100 रुपया पण ही चड प्रमाणान अंदू तुमकां मेळना चड पावसा लागून मातशें कमी जालें न्हू आणि पावस पडलो पावूंक मेळना कमी आणि कात्रे कात्रे आठले काडपाक प्रॉब्लेम जालो येयले आमकां म्हारग सांगता आसा हे वर्साक आसा माडयांक भरपूर म्हारग आसा माडयांक आसा काय म्हणटा कितें आसा काडूंक रावले दिसले जाले हां दुसरी गजाल कितें आसा ते 1200 रुपया बी एक काप ओके कितें हाडला ओके पण ह्या वर्साक कसो आवाज न्हय पण कातरो म्हणटा 1,000-1,500 कशें कितें सद्याक आमी दिता 2,000 सांगता देडान दिता पीस करून जाल्यार 200 रुपया पण ही म्हारगाय कित्याक जाल्या ना न्ही ना उलट पिकवनात पावसान सगळें चडलें कांयच पिकवनात आणि ही रानटी फळां ही रानाची फळां कशीं पावसान सगळीं चडल्या ती उलट चड ना ती 50 रुपया एक गोड तशें कोण 50 आणि केळी केळी केळ्याचे घड 500 रुपया 400 रुपया तो दाखी घोडना ती म्हाका ह्या कात्र्याचे कितले आतां 1,500 1,500 म्हणजे दिवपाचोच जाल्यार कितल्या पाचच 1,500 तुमकां सारकें जाल्लें पळय आणि हे ना हैदराबाद पण 2 सांगता देणार दिता हे आमी इतली वर्सां पारंपारीक बाजार जाता 2 दीस आसता बुधवार आनी बेरेस्तार आयज स्पेशल जे होलसेल मार्केट म्हणटा तें बाणस्तारचें मार्केट जे सुपारी जे रानटी आमची जे हे सगळो खेडेपाड्यांचो गांव तेंचे आर्थीक जी चवथ आसा ती ह्या बाजाराचेर तेंची चवथ जाता ही परंपरा आसा अशें आमकां जाणटे सांगताले केळी म्हण सुपारी म्हण कांगलां म्हण मागीर काजऱ्याची दुधी म्हण चिबडां सगळे सुरींग बिरींग सगळें जें कितें चवथीक आमकां साहित्य लागता तें सगळें हे आमच्या पिरवळ वाठारांत जाता आनी ह्या पिरवळ वाठारांत जाता म्हणून हे मार्केटाक इतलो डिमांड आसा आनी ह्या मार्केटा वयल्यान दुसरें मार्केट चलता सगळीं जी होलसेल घेवन जे रिटेलर जे आपली हांगासरली सगळीं विकूंक बसता तेंची ही चवथ ही बरी जाता आनी हे आतां आमच्या मिनिस्टरान गोविंद बाब गावडेन हे आमकां बऱ्यांतले बरें पयलीं मार्केट बांदून दिल्या आनी सगळी सुविधा ह्या मार्केटान जाता बाजाराक आसा आनी टॉयलेट आसा स्पेशल पयलीं आमच्या ह्या मार्केटाक टॉयलेट आसलो आतां ह्या मार्केटाक टॉयलेट आसा आनी लोकांक जर कितलोय पावस पडलो जाल्यार भिवपाची कांय गरज ना कित्याक हांगासर हे संकुलन इतलें बरें बांदून दिलां आनी ते सगळे जाण हांगासर येवन रावन आपले सुशागाद धंदो करूंक शकता कंपॅरेटिवली लास्ट इयर आनी म्हणजे पयलींच्या बाजारान ह्या हातून कशें कितें पयलींच्या बाजारान हातून जमीन आसताचोच फरक आसा कित्याक अशी सुविधा नासली पयलीं आनी सगळे डागडुगी आसली होटेल तोटेल वयर सकयल आसले रेबे जाताले लोकांक त्रास जाताले पूण आतां हे सगळें बरें जालां हांव धन्यवाद म्हणटा बाब गोविंद गावडे की आमकां हें बरें संकुलन मार्केट बांदून दिलां आणि जाग्याची बद्दल कोणाची समस्या ना जाग्याची कोणाचीच कटकट ना एकामेकाक सांबाळून सगळे जाण आपलो धंदो लोकांक करता. टॉयलेट आनी हें तें बरें सगळी उमेदीन वेवस्था. टॉयलेट बिलेट सगळें आसा ट्रॅफीक आसा ट्रॅफीक दवरला कित्याक जाम जावपाक जायना म्हणून आनी ट्रॅफिकवाल्यांक कितें समज ते वतात पावसान रावता तांकां आमी सुविधाय केल्ली आसा जेवणा खाणाची सगळ्यांक आमी कुशी दवरल्या सगळ्यांची चवथ अशी उमेदीन जावची अशें हांव